Sobit kuta ham shabit samsar. Moga jano, tumka sumeh stank, kut maiga so nirdeshak, Leslie Arzache, pranam, namaskar. Orto santosu, yat suvarsacha, marchacha, 19 tarikher, Papa Francisan, Vatikanant, sagle apovis sabent, kut mache varas, Amoris Leticia kut mache varas saun, tane purgatle. Ane amcha urpi diesezint, amcha urpi cha goli bapani, मार्चच्या 21 तारखेर आयतार दिसा मिलार कथेद्रलांत अंतशेंस आमच्या पन्नास इगर्जेनी कुटुंबाचे वरस त्याच दिसा उक्तावण केलें. ओर्तो संतोस आमकां कित्याक आमी सुमेस्त कुटुंबांत जियोन आसा. कुटुंबाचे बरेपण पवित्र आशेता, कुटुंबाचे बरेपण पापा फ्रांसीस आशेता. ह्या दिशेन ठाणे दिल्लें दस्तावेज अमोरीस लेतिसिया मोगासो संतोस हे सगळ्या पवित्र सभेंत कितल्या मापान जारी झाला हाचे एक विश्लेषण करूंक हे कुटुंबाचे वरस ताणे परगट केला. आनी ह्या वक्ता आमच्या दिसेजींत मुखल्या 14 म्हयन्यांक विविध कार्यक्रमां फिरगज वारडो आनी दिसेजी अंतर आमी मांडून हाडल्यान. परतो संतोस म्हाका येदोळस थोड्या फिरगजांनी कुटुंबाच्या वर्साक संबंद जाल्ली कार्यक्रमां विगारांनी तांच्या मुखेलपणा काल तांच्या फिरगस कुटुंबान जारी करूंक आरंभ केला. आनी अशें आसतना पापा फ्रांसीस आशेता ही शिकोवण अमोरीस लेतिसिया दस्तावेजांतली शिकोवण पवित्र सभेच्या कोनशा कोनशांनी म्हणजे कुटुंबांक थंयसर पावा जाय आनी हे मतीन दवरून आमी मुखल्या दिसांनी कितें करी येता म्हणले चिंता तुमच्या मुखार दवरूंक हांव खुशी व्हरतां. अमोरीस लेतिसिया मोगाचो संतोस न्ही केवल एका कुटुंबान भोगचो तो संतोस बगार आमचे तावन तो हेरांनी भोगा जाय आनी अशें सगळ्या कुटुंबान भोगचो संतोस सगळ्या पवित्र सभेन भोगीची म्हणली आशा सर्वांची. त्या देखून 3 संगती मुखल्या म्हयन्यांनी आमच्या कुटुंबांनी ते आमी जारी करूंक हांव तुमचे लगीन थोडे म्हजे इशारे दवरूंक खुशी व्हरतां. म्हाका आशा आसा की तें म्हळ्यार आमच्या दिसेजींतल्या हरेका कुटुंबांनी हे तांच्या दिसपडट्या कुटुंबा जिवितांत रुता केल्यार भोव फायद्याचे. पयलें जावन आसा कुटुंबाचो शांत जावन आमी विंचवण करची. कशें अमोरीस लेतिसिया दस्तावेजांत आवस्वर 257 पापा फ्रांसिसान थंयसर आमकां विवरयला आमी हरेका कुटुंबाच्यांनी एका सांताक आमचो कुटुंबाचो पात्रोण शांत जावन आमी विंचवण करची. ताच्या नंतर त्या संता विशांत जायते गूंड अध्ययन करूंक प्रयत्न करचे. जावं पुरो विविध बुकांत धावन जावं पुरो इंटरनेटांत धावन त्याच्या विशयांत आमी शिकचे. सगळे कुटुंब ह्या संता विशांत थोड्या मापान तरी जाणा जावन ह्यो सांत सर्गींच्या राजाक पावाजे तर कितें सर्व ताणें केलें आनी आमी त्या संताचो फाटलाव केल्ल्या वरवीं तोच शांतीपणाचो मुकोट आपणावंक सक्ता म्हणलें चिंताप आमच्या कुटुंबांत आमी रुता करीत जाय. दुसरें आमच्या कुटुंबांत आमची मोबायल टीव्ही बंद करन थोडी वरां आमच्या देवा खातीर आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्या खातीर दिवचो हो वेळ. ताका आमी म्हणटात 0 मीडिया आवर. म्हणजे पापा फ्रांसिसान अमोरीस लेतिसियांत अवस्वर 278 भोव अपुरबायचे रितीन विवरिला. कशें तें आमी जारी हाडचें कुटुंबांत मोलादीक वेळ सांगाता करसूंक एक अपूर्व अवकाश. आतां आमी सुरविल्या दिसांनी हप्त्यांत 2 दीस आमी विंचून काडया. सांजेचीं 2 वरां आमी विंचून काडया. उदाहरण एक सांगचें तर सांजेर 7 ते 9 वरां पर्यंत वा तुमकां सलीस जाल्लो वेळ तुमी नम्यारचो ह्या वेळांत आमी कितें करचें. आतां उदाहरण एक सांजेर 7 ते 9 वरां पर्यंत आमचे मोबायल वैयक्तीक मोबायल आसात. लाना कडेन व्हडां कडेन आमचे वैयक्तीक मोबायल आसात. आमकांच म्हणजे आमच्या घरान एक टीव्ही आसा दुसरी माध्यमां आसात. सगळें आमी तें बंद करचें केवल 2 वरां खातीर आनी अशें बंद करून हो वेळ आमी कसो करसूंचो
प्रत्येक जाऊन संजेच्या मागण्यांक देवाचे उतार कुटुंबान वांटून घेवच्याक आमकां मेळिल्ल्या उपकारांक देवाक अर्घां दिवच्यांत प्रत्येक जाऊन मुखल्या दिसांनी आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरच्या वेळाक आनी तशेंच हेरांचे आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचे सेस समाराचे पवित्र सभेचे गरजो देवा मुखार उसारूंक आनी अशें जरालतीन सांगचें तर देवा लागीं लक्षिल्लो संबंद दवरूंक मागण्याक आमी थोडो वेळ करचोसो. ताच्या नंतर आमकां सांगात हाडचो आनी एक भोव अपुरबायेचो जागो जावन आसा जेवणाचें मेज. कुटुंबाच्या सगळ्या सांद्यांनी थंयसर येवचें आनी सांगाता जेवण जेवचें. जेवत आसतना बऱ्यो अपुरबायेच्यो गजाली एकामेकाक फायद्याक पडचें आमी वांटून घेवचें. अर्देवराच्या जेवणाच्या नंतर आमी कितें करचें आनी एक मोलादीक वेळ थंयसर आसा आनी हो वेळ आमी भोव अपुरबायेचे रितीन वापरूंक आसा. घरच्या वडिलांनी जावं पुरो आवय जावं पुरो बापय जावं पुरो आब व्हडली माय जावं पुरो भुरगीं नात्रां आनी हांगासर म्हणटा आसतना सगळ्यां सांगाता मेळून आमच्या कुटुंबांत आमी ल्हान व्हड जाल्ल्या विशयांत विचार विनिमय करचें. धाकल्याक एक बापय ल्हानपणांत हांव कितल्या कश्टांनी व्हड जावन आपल्या आवय बापायक आपल्या सेस समाराक कुटुंबदारांक कशें मानान लेखून कसो बरो फुडार आपणून ह्या पावंड्याक पावला. तशेंच एक आवय कितल्या कश्टांनी आवय बापायक बिदे जावन कशी व्हड जाली कशें तिचें शिकाप शिकली आनी ह्या विशयांत तिचो अनुभव वांटून घेवचें. घरची मालगडी आसा तर आब व्हडली माय आसा तर तांच्या काळार कितें जावन आसलें हें तांणी भुरग्यां मदें वांटून घेवचें. आनी प्रत्येक जावन आमच्या भुरग्यांक कुटुंबाची वळख ना. केवल एका घरा भितर रावच्या मम्मी डॅडी आबामायची वळख सोडल्यार एक्सटेंडेड फॅमिली म्हणटा हांव अंकल आंटी बापू मावशी आकयो मावळे अशे जायते संबंद आसात. जायती सैरी धेरी आमच्या कुटुंबाच्या भायर परगावांत आनी गांवांत जी येतात तांच्या विशयांत आमी उलोवचें तांच्या संबंदा विशयांत आमी उलोवचें. परगावांत वावर करच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या विशयांत आमी उलोवचें. आमच्या कजीन भाऊ भयणी आसात तांचो वावर तांणी केल्लें बरेंपण ह्या विशयांत आमी आमच्या भुरग्यांक कळीत करचें. ताच्यान की चड आदल्या खालार आसली परिगत सबार वर्सां पयलीं आसली ती परिस्थिती जावं पुरो अपुरबायचें देवस कोण जावं पुरो थंयसर आर्थीक परिस्थिती कशी आसली आनी तशेंच वडिलांक आनी तशेंच इतर सांद्यांक धार्मीक वडिलांक मान गौरव ह्या विशयांत सांद्यांनी एकामेकां उलोवन तांचो हो अनुभव भुरग्यां मदें वांटून घेवचें आनी अशें केल्ल्या वरवीं खंडी जावन कुटुंबाचो संबंद घट जाता थंयसर मोगाचो संतोश वांटून घेवंक अवकाश मेळटा. तिसरें जावन आसा दान धर्माचें कुटुंब चॅरिटी फॅमिली म्हणटा हांव. अमोरिस लेतिसिया ह्या दस्तावेजांत अवस्वर 1990 पापा फ्रांसिसान थंयसर विवरयला दान धर्म घरांत हावन आरंभ जाता आनी शेजाराक पावता. आमच्या कुटुंबांत आमकां सडीत आशा शिवस्त जावं पुरो मास मासली केक आयस्क्रीम इत्यादी खंयच्याय म्हयन्यांत एक वस्त आमी त्याग सक्रिफीस करन ताचो आयवस आमी उरोवचो आनी अशें थोड्या म्हयन्या उपरांत हो आयवस सांगाता घालचो आनी तो आयवस आमी खुद्द जावन आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या मदें विचार विनिमय करचें. कोण आमच्या परिसरांत कोण आमच्या फिरगस कुटुंबांत जावं पुरो क्रिस्तांव जावं पुरो अक्रिस्तांव कुटाम कश्टाता तांकां थोड्या मापान तरी आमी हो आयवस दिवन तांकां मोगाचो संतोश लाभच्या बरें करचें आनी हें गुपीत आमी करचें. आमीच कुटुंबाच्या सांद्यान वचून हो आयवस तांकां पावीत करचो आनी अशें केल्ल्या वरवीं त्या कुटुंबाक ह्या मोगाच्या संतोशांत आमी फाटी हाडिल्ल्या बरी जाता. तर दान धर्माचें कुटुंब आमच्या पवी सभेंत आसा जंय म्हणटा पापा फ्रांसीस. मोगाचनो तीन संगती तुमच्या मुखार हांवें दवरल्यो. ह्या तीन संगतींनी आमी खंयच्या रितीन पाळूंक आमकां साध्य जाता तशें आमी पाळूंक प्रयत्न करया आनी हें बरेंपण आमी भोगूंक जाय तर आमच्या कुटुंबांत आजच आमी तें आरंभ करया. आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक प्रत्येक जावन युवा जाणांक हाचें महत्व सर वडिलांनी कळोवचें आनी दिएसेझी हांतार हो एक स्पर्धो म्हणून न्हय बगार पापा फ्रांसिसान दिल्ली ही शिकवण आमच्या ल्हानशी पवित्र सभा घरावी पवित्र सभा कुटुंबांनी पाळोवंक साध्य आसा म्हूण दाखोवच्या दिशेन फिरगज दिएसेझी हांतार तुमी केल्ल्या प्रयत्नाचो व्हिडियो आमी फायस करतले हांव आनी उडासाची काणीक दिएसेझी हांतांत हांव
आमी अखेरीक दितेले हांव देखून कुटुंबाचे सांदे सांगाता रावन म्हणजे 3 मिनिटांचो व्हिडिओ तुमच्याच मोबायलार तुम्ही काढा. तुमच्या कुटुंबाचो सांत ताची इमाज तुम्ही खाण घेवची आणि ती बऱ्या जाग्यार दवरची. वादाचे पिंतूर मेळ्ळ्यार बऱ्या जाग्यार पवित्र जाग्यार दवरचे. आणि हो व्हिडिओ काढत असताना ते पिंतूर सांगता सगळे कुटुंब सांगाता रावन कुटुंबांतल्या एका भुरग्यांनी वा तरणाट्यांनी जाल्ले बरेपण त्या सांताक आपणाचो पात्रोण सांत कुटुंबाचो म्हण आपणायल्ले वरवीं जाल्ले बरेपण ताणें विवरूचे आणि 3 मिनिटांचो व्हिडिओ काढणं तुम्ही आमकां दाण दिवचो. सांगत आस आणि एक हांवें सांगिल्लें तुमकां ते जावन आसा 0 मिडिया आवर. तुमकां आचेतांव जाल्लें बरेपण वांटून घेवंक जाय तर हेयी तुमी 3 मिनिटांचो व्हिडिओ करचें. आणि हाच्या मरिफात आमची माध्यम आम्ही बंद दवर न्हू देवा लागीं कुटुंबाच्या सांद्या लागीं सळावळ आसल्या वरवीं जाल्लें बरेपण तुमकां विवरूंक जाय तर तासूय 3 मिनिटांचो व्हिडिओ तुमी आमकां दाण दिवचे. हे आमी केदाळा करचे प्रत्येक जावन जुनाच्या अखेरी भितर हे व्हिडिओ तुमी करचे आणि म्हज्या वॉट्सअप नंबराक तुमी दाण दिवचे. तिसरी ऍक्टिव्हिटी जावन आसली दान धर्माचे कुटुंब आणि ही बरी करणी गुप्पीत जाऊन करची. जरी तरी तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो जल्मदीस ॲनिव्हर्सरीस आणि हेर कितें लहान संभ्रम तुम्ही घरांनी करनात वो आई वस तुमकां खंयच्याय एका आश्रयाक वा निर्गतीक ठाण्याक दिवंक मौन आसा तसलें काम करतासतना थंयसर एक फोटो काडा आणि तो म्हाका तुमी दाण दिजे म्हूण विनंती करता. मोगाचे न्हू हो व्हिडिओ तुमकां मेळिल्ल्या उपरांत जाता तितल्या लोकांक प्रत्येक जावन कुटुंबांक पावशें करची जबाबदारी तुमची. गांवांत तशेंच पर गांवांत आमची जायतीं कुटुंबां आसात. हो व्हिडिओ तांकां मेळच्या बरें तुमी करा. हो व्हिडिओ तांकां फॉरवर्ड करा. आनी अशें पापा फ्रांसिसान आशिल्लें तें मिसांव कुटुंबाचें मिसांव मोगाचो संतोस हर एका कुटुंबांनी भोगोवन साका सारकें आमी प्रयत्न करचें. ह्या कोवीड पिड्या वेळार आमी सुरक्षीत जाव्या. आमच्या भलायकेची जागृत करया. कुटुंबाच्या सण्यांची जागृत करया. भाग्यवान कुटुंबाची आशीर्वादा तुमचे सदांच हांव मागता. आणि खंयचीय चडीत माहीत जायचे तर तुम्ही म्हाका संपर्क करचे. समेस्तांक देव बरें करूं.